फुडें हांगासर बेतकी वाडी रावता. हांगासर हांव येवन पळयलें जाल्यार ती झाडां अशें खसरोन तेंच्या हेजेर तेजो एक चेडो आनी एक आवय जाली एक्सपायर जाली. आनी तें हांगासर तांकां जीव आशिल्लो हॉस्पिटलान व्हरतकीर तेंचे हे जालो. ते झाड ते अशें धडीक तोकून आसलें ते दवरचें न्ही. आनी एक मारून भाटकारान गव्हर्मेंटान सुद्दां कितें कायदो जातकीर घराक तोकून झाडां लावची न्ही, रस्त्याक तोकून झाडां लावची न्ही आनी ती मारून ते एक हे करचें. ते सादारण कितल्यांक घडलें? हे 6:30 सुमार सांजचे 6:30 म्हाका कळ्ळें ते हितून 6:30 सुमार यायला खंय. मागीर ताका हॉस्पिटलान व्हरून ती बायल ती मागीर हॉस्पिटलांच्यान बांबोळी धाडटना आली वाटेर चलताक तेपन मातशें फुडें शाळात गव्हर्मेंट शाळात इतलें जालें. हो घरान तिजो चेड्याचो बापूय आशिल्लो, ती एक चेडूं आशिल्ली तेजी भयण. भायर हय बायल ती हांगा आशिल्ली ती दोगांना भायर आशिल्ली. आनी ते अशें अचानक ते सवका झाली येवन अचानक हे जावन जालें. अत्यंत एक अंकलाच्या बेतकी खांडोळ्या विलेज पंचायतीक काल एक दुर्घटना घडिल्ली आसा. अंजली वाडकर आणि तिजो भुरगो एक झाड पडून त्यांचो ऑन द स्पॉट आकांत देहांत जाल्लो आसा. खरें म्हणल्यार झाड घरा पासून खूब पयस आशिल्लें, म्हणटरी आसतना झाडाची जी रूट्स जे आशिल्ले ते वयल्यावर आशिल्ले आनी पावस नाशिल्लो, वादळ नाशिल्लें, वारें नाशिल्लें. पूण अशा परिस्थितींत हें झाड कोणी कल्पना सुद्दां करूं नाशिल्ली की हें झाड पडटलें अशें म्हणून. कारण महिलेचें वय वर्स जावन आसा फक्त 36 आनी भुरगोय जवळ जवळ एक 9 ते 10 वर्साच्या अवकाळांत भितर आसा. हांव मागता की तेंच्या आत्म्याक चिरशांती लाभची आनी त्याच प्रमाणे तेंच्या कुटुंबाक हें दुख्ख झेलपा खातीर एक ताकद आनी बळगें प्राप्त करून दिवचें. आनी खास करून सबंद गोंयच्या लोकांक हांव आव्हान करता, खास करून भाटकार जे आसा तांचे कडेन आव्हान करता की घरा कडच्या सायडीच्यान झाडाच्यो फांद्यो जर आयल्यो आसा जाल्यार ऑब्जेक्शन हाडूं नाकात. मनशाचो जीव जो आसा तो खूब म्हत्वाचो आसा, कारण ताजेर खूब कुटुंब आज जगता आनी कुटुंबाक एक असो तरेचो हादरो अकस्मात लागप हें बरें दिसना. आनी म्हणूनच झगड्याक भितर पळयचे पेक्षा माणुसकीच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी तंटे जे आसा ते निवारण करचे अशें म्हजें समस्त गोंयकारांक हांव मागतां. आनी परत एकदां अपील करता गोंय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जितलें जाता, खास करून आमची विलेज पंचायत जी आसा, BDOचें ऑफीस आसा, डेप्टी कलेक्टर आज ऑफीस काम करतात, बरे भशेन ह्या गोश्टी कडेन तुमी पळयचें, माणुसकीचे नदरेंतल्यान ह्यो काही गोश्टी पळयचे आनी अशे तरेची दुर्घटना केन्ना घडची न्ही हेंच आमी देवा लागीं मागोया. आनी ज्यो काही गोश्टी जाल्ल्यो त्यो आमच्या हातान ना, पूण डेफिनेटली आमी इतलेंच मागपाक शकता की तांकां जंय आसतली थंय तांकां बरें एक आत्म चिरशांती लाभची अशी परत एकदां देवा लागीं प्रार्थना.